आज हांव बद्यार इगर्जीक येवन पावलां. बद्यार इगर्ज आमकां समेस्तांक गोत आसा. मडन त्यार तावन इल्लेशें मुखार बेलतंगडी रोडार गुरवायनकेरे तावन भितर आयल्यार हांगासर एक बारी अपुरबायेचो जागो आसा. पूण इगर्ज कितल्या अपुरबायेची म्हणून सांगूंक म्हाका जायना, कित्याक म्हळ्यार ही पोरणी एक 100 इयर्स काले हिस्ट्री आसली, एक चरित्र आसली, एक इगर्ज, एक फिरगज. बहुशा येवच्या वर्सा असो 100वो उत्सव बारी एक गद्दळायन तयार करूंक एक प्रयत्न चलता आणि त्या खातीरच कोणा बहुशा आमच्या सांगता फादर रोशन क्रास्ता आसा ह्या फिरगजीचो विगार फाटल्या 2 वर्सां जावन हांगा विगार जावन आसात. 100 जाणांनी तुमी पळयलां. फादर मुल्लर संस्थांत सुमार 12 वर्सां तांणी सेवा दिल्या. विविध क्षेत्रांनी तांणी वावर दिला आणि हांगासर बद्यार फिरगजीक आयिल्ल्या 100 वर्सां जावच्या ह्या एका संभ्रमाच्या वेळार हांगा एक इगर्ज जाय, एक नवी इगर्ज जाय म्हणलें चिंतप येताना ताचें मुखेलपण घेतिल्लो फादर रोशन आमच्या सांगता आसा. केवल इगर्ज मात्र न्ही, तुमकां हांगासर एक अपुरबायेची हॉस्पिटल ही आसा, ताजे विशयान ती सांगता. पूण फादर रोशन क्रास्ता लागीं आज हांवें हांगासर येवन उलोवचो उद्देश इतलोसो. हांगाची हिस्ट्री एक 100 वर्सांची हिस्ट्री एक मोठव्यान जाणा जावची आनी हांगासर जावचें तें इगर्जीचें काम आसा, ताज्या विशयांत इल्ली नॉलेज आनी तशेंच आस्पत्रेच्या विशयांत आमी आज जाणा जावंक हांगासर आयल्याव. आनी फादर तुमकां स्वागत. थँक्यू तुमच्या हॉस्पिटॅलिटीक. इगर्जा पुरबायेची पूण 100 वर्सां कितली घट आसा म्हणून गुर्तू ना. बहुशा ताज्या खातीरच नव्या इगर्जीचें प्लॅन तुमी केलां आसतलें. बरें, बद्यार इगर्जीची एक हिस्ट्री, एक ब्रीफ कशी सांगया तुमकां? बद्यार फिरगज फस्ट स्थापन म्हळ्यार 1927 फादर LM पिंटो हांगासर पयलो विगार जावन चॅप्लेन जावन आयलो. ताजें नांव हॉस्पिटल आसा. वय ताचें नांव. ताचो भाव एक धाकटेर त्या ह्या जाकान बद्रा ताच्या भावाक हांगासर आसल्या पिडेस्तांक कुमोग जावचे बरी एक ल्हानशी क्लिनिका भशेन त्या वेळारच ताणें त्या आपोवणान हांगासर आराम केले. 100 वर्सां पयले. 100 वर्सां पयले. देखून आस्पत्रेक नियरली 100 वर्सां जाली. देखून आमचो पात्रोन सा राफायल तो बोडवो इज ए हिलर. तो गुण करची सगत असो बोडवो. हांव चिंता कितें आस्पत्र आसा देखून ह्या पात्रोन आमच्या फिरगजेत आनी त्याच पात्रोनाचें नांव दिलें जावन हांव चिंता. त्या देखून 27 इस्वेन तो आयलो चॅप्लेन जावन. ताच्या पयलीं आमी पळयल्यार आमच्या हांगासर बोवाळ आराम जाल्लो जेजुईट पाद्र्याबांनी नारावीन तांणी बरा फादर गविरागी, फादर कोटी आनी ताचे सांगाती हांगासर ह्या परिसराक येवन हांगासर लोकांक तो बोवार्थ दिल्लो आमी चिंता 1920. बट 1927 ऑफिशियली हांगासर फादर LM पिंटो आयिल्लो. तसो हांगासर फोंड हांगाच आसा. त्या देखून 1927 म्हळ्यार नेक्स्ट इयर 2027 100 इयर्स. आता तुमी हांगासर सड्ड पोरणे न्ही म्हळ्यार 2 वर्सां जालीं, अंडरस्टँड केलां तुमी. पूण हांगा कितले कुटुंब आसात? हांगा नियरली 150 कुटुंब आसात. तुमी एकलेच याजाक? हांव एकलोच आसा. 150 कुटुंबाक एक याजाक. पूण खंडी जावन एक हांगासर इगर्ज जाय जे म्हणलें कितें म्हळ्यार चिंता पोतें सगळ्यांत जावन आसा. पूण बद्यार इगर्ज दुसऱ्या फिरगजीक आमकां कंपेर करूंक जायना. बहुशा हांगा मेन कालें कृशी गे लोकांक कशें? हांगा मेन लोक कृशीचेर रांदून आसा आनी थोडे उद्यम करन आसात. रिसेंटली 100 इयर्स आमी पळयल्यार बद्यार इगर्ज आर्थीक रितीन इल्लेशे सावकास बळादीक जावन आयल्या ना म्हणून. आनी स्व उद्योग करनगी, कृशी करनगी, उद्यम करनगी लोक आसा. आनी लोक आतां गल्फांत आनी थोडे आमचे तरणाटे वचून इस्रायलांत वचून हांगासर एक अभिवृद्धीच्या वाटेर आसा फिरगज. ओके. आतां इगर्जीचें एक प्लॅन केला म्हणटना हें केदाळाचें काम सुरू जालां आनी तें शतमानोत्सवाच्या संभ्रमाच्या पयलें तें कंप्लीट जायजें एक चॅलेंज व्हडलें. कितलो तेंप जालो स्टार्ट जावन? हें हांव हांगा येताना हांगासर फिरगज इगर्ज जाय जें म्हाका गुंतनातलें. पूण आस्पत्रेक हांगासर कांय तरी नवीकरण जायजें म्हणून गोळी ओपन सांगलें. मेन उद्देश आस्पत्रे खातीर म्हणून आयलो. पूण हांगासर हांव येताना लोकांचे पयलेंच तें येवजन हांगासर तांणी रेडी केल्लें 2027 100 इयर्स आमी सेलेब्रेट करीचे. त्या इगर्ज आमकां जाय ह्या इगर्जीचें नवीकरण म्हण करयेत अशें एक चिंता तांचे कडेन आसलें. ओके. पूण नवीकरणाक आमी चड हें दिवना. कितें
नवीकरण ऑलरेडी झाला असतं पहिले पहिले झाला आता सर नवीकरण करून काही ना वय वय हो ये ना काले ऑप्शन ऑप्शन्स ना की त्यामुळे हांगा मुखार हाडूंक जायना वय वय हांगा मिस्र लागगी सायडी करूंक आस्पत्रेचो जागो तशें कित्याक हांगासर आमकां आनीक मेन काल म्हळ्यार हांगासर भुरग्यांक दोतोन करूंक एक जागो ना ओके आमचे ट्रेनिंग प्रोग्राम जावं दी युवा जनाचो दीस जावं दी एक हॉल म्हणलें ना ल्हानशें एक हॉला बरी तें आसा देखून तें पावनातलें जर आमी हॉला भशेन आमी उरोवचें जाल्यार आमकां नवी इगर्ज मेळ्ळ्यार आमकां पुरो आमकां जाता म्हणले एक चिंता भासल्यान नवे इगर्जे गेले बस ये हॉल जावन कन्वर्ट करता आमी तर नवीत एक इगर्ज जाता आतां इगर्ज म्हणटाना हर एकल्याच्या मोतीन तशें सवाल बजेट कितल्या तेंपानी फिनिश जाता खंय नॉन फंड्स येतात ऑफकोर्स 150 फॅमिलीसांत इतली व्हडली इगर्ज म्हणजे इजीचें काम न्ही बियॉन्ड काले म्हणटात फिरगजीच्या भायर तावन लोकांचो एक सपोर्ट जायजे हाचें कशें हा प्लॅन इगर्ज म्हणटा आसतना तुका 500 करोडा वयने जायना आनी तुमकां कळीत आसा आतां आधुनीक चिंता लोकांचे नव्यो इगर्ज्यो बांदचे गरज आसा की म्हणलें या कित्याक गरज अशें बरें चिंता आसच्या ह्या वेळार म्हाकाय जेन्युइनली आतां इतले बजेट करून इगर्ज बांदचे गरजी इगर्ज पावनांगी हें सगळें चिंता म्हाकाय आसा क्रिटिकली इफ यू थिंक पूण हांगा बद्यारांत एक ती गरज बेजीक फेसिलिटी ह्या आतांच्या काळार बेजीक फेसिलिटी ना म्हळ्यार तें आतां कुडियाळ दिसीजन तें आमी चिंतूंक जायना बेजीक फेसिलिटी जायचेच त्या दिशेन हांगासर एक ही गरज आमकां जाल्यार आमकां हॉल मेळ्ळे बरें जालें आमकां आतां पुरो हेर कार्यक्रमां करूंक दोतोनीक ताका जाता म्हणलें चिंतपा खातीर एक लिडरशीप हांवें कान गेला आनी लोकांनी मस्त बरोवसो दिला आनी म्हज्या लिडरशीप ते पाती आला तुमी चिंता कसो आसा तांकांय गोत्ता म्हाकाय गोत्ता पूण लोकांचो सपोर्ट आसा खंडी जावन खुशेची गजाल काले म्हळ्यार तें बिल्डींग डेमोलिश जायना बिल्डींग तशेंच उरता आनी हॉलांत खंडीत एक पयलें इगर्ज आसलें म्हणली एक खुशी आसता खंय थंयसर काजर जातानागी या बरी संभ्रम जातानागी तें एक संकेत उरता थंयसर आसता आनी मोगाच्या विक्षकांना तुमच्या स्क्रीनर आसचें तुमी डिटेल पळया नंबर पळया बहुशा फादर रोशनाक हांगा येताना गुंतूनातलें फिरगज इगर्ज बांदूंक आसा म्हणून बट एक लिडरशिपाचेर लोकांक बरोवसो आसा मात न्ही बहुशा बिस्पाक विशेष बरोवसो आसा कित्याक पूण 12 वर्सां तांणी लिडरशीप फादर मुल्लर हॉस्पिटलांत गेला फादर मुल्लरांत तुमी विविध हुद्द्यार आसल्यात 12 वर्सां खंय जावन कशें सुरू जाल्लें तेंचें पॉयंट तुमचें हांव फस्ट 2 वर्सां कांकनाडी कॅम्पसांत आसलो फादर पॅट्रीक आसतना आतां तो देवादीन जाला ते 2 इयर्स हांव ते असिस्टंट एडमिनिस्ट्रेटर जावन आसलो आतां मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल कांकनाडी त्या दळा तुंबे आस्पत्र फादर पॅट्रिकान कान गेल्ली BA ग्रूप ऑफ वय गोत आसा ते आमी त्या वेळार म्हाका पयलो आडळतेदार जावन थंयसर तुंबेक धाडलो एडमिनिस्ट्रेटर जावन सो थंय एक 5 वर्सां वाचलो मागीर म्हाका 5 वर्सां देळगट्टे होमिओपॅथी मेडिकल कॉलेज फार्मास्युटिकल सायन्स तसो एडमिनिस्ट्रेटर जावन नेमलो तशें ती 5-5-2 म्हणल्यार 12 वर्सां जावन हांगासर आयल्यात वय तुमचे नंबर तुमी नोट करा आनी बहुशा बद्यार फिरगजे भितर मात न्ही आमच्या देश विदेशांत जायते आमचे क्रिस्तांवचे आसात तशेंच जायते दानी आसात बहुशा तुमी मोन केलें जाल्यार हांगासर ह्या जाग्यार एक आपोरबायेची इगर्ज खंडीत उबी जातली आनी ताका सांगात म्हणल्यार बरी एक बरी हॉस्पिटल हांगा आसा ताज्या विशयान आमी उलयता पूण फादर हांगा 150 फॅमिलीज चडावत कृशी यूथ आनी पुरा कशें आसा हांगाचे म्हळ्यार कशी एक्टिविटीज कशे आसात तांचे आमी आदल्या वर्सा एक यूथ सर्वे करून युथां सांगात हाडून प्रोग्राम घाल्ले 75 यूथ आयिल्ले 75 यूथ ते सकडी हांगा नात दे आर इन बँगलोर आसात पूण म्हणजे फेस्ता वेळार आमी केल्ले पुरो हांगासर आयिल्ले देखून 70 यूथ हांगासर आयिल्ले तशें म्हळ्यार यूथाचें बळ आसा ना म्हणून ल्हान पिरगत जाल्यार स्ट्रॉंग आसा पूण आतां ते शिकपा खातीर विविध जाग्यांनी गेल्यात आतां एक मिनिमम यूथ आमचे लागीं आसात आमकां सहकार दिवन आसात ओके मागीर दुसरे एक्टिविटीज पुरो आसा कॅथोलीक सभा या दुसरें आसा गी हांगा बद्यारांत एक कितें गजाल गी म्हळ्यार बद्यारांत तालेंतां कांय उणें ना बद्यारांत तालेंतां आनी लिडरशिपाक कांय उणें ना हांव मुगा पयली फिरगज आनी हांव पयलो विगार न्ही हांगा म्हळ्यार म्हाका वय तुमकां म्हाका त्या देखून 2 वर्सां जाल्यार म्हाका दादोसकाय आसा कितें म्हळ्यार लोकांच्या लिडरशिपा वरवीं म्हाका कांय कश्ट जावना हांव पयलो विगार जाल्यार इगर्ज चलोवंक कांय कश्ट जावना फिरगज कारण लिडरशीप हांगा आसा तालेंतां आसात
आनी हांगासर एसोसिएशन बरी चलतात सो त्या मट्टाक कांय तोंदरे ही इगर्जीचें काम केदां स्टार्ट जाल्लें म्हणलें तुमी आमी इगर्जचो वावर एका वर्सा पयलें सुरू जालो म्हळ्यार प्रोसेस आमी घरा घरांनी गेले हांव कन्विन्स केलें लोकांक आनी 100% आमकां कन्सेंट मेळ्ळा जाय म्हणून ताचे उपरांत तांची देणगी कितें म्हणून आमी समजले हांव आनी उपरांत तें वय म्हणून जाल्या उपरांत आमी बिस्पा लागीं गेले हांव परमिशना खातीर बिस्पान आमकां परमिशन दिलें सो आदल्या मेयाच्या 1 तारखेर आमी फावंडेशन स्टोन गेलो ह्या वर्सात वय आनी नेक्स्ट इयर डिसेंबरांत आमचें जायजें म्हणून एक व्हडली आशा 100 वर्सां जाताना जायजेत म्हणून कांय ना कित्याक म्हळ्यार ही फिरगत आसा पूण आमकां दांडी तावन आमचे प्रोजेक्ट आमकां कंप्लीट करूंक साध्य आसा जाल्यार ते जातात जायजें म्हणून जाल्यार एक ते मायलस्टोन इयर आनी आज पर्यंत काही म्हणी इगर्जीचें काम अर्दें रावलें देखून तुमकां खंडी जावन सहकार हांगासर मेळटलो डेफिनेटली आतां तुमी आमचे मे बी विक्षक आसात देश विदेशांत तांचे लागीं खंयच्या रितीर एक अपील करूंक आशेतात म्हळ्यार ऑफकोर्स ह्या फिरगजींत एक 482 फॅमिली आसले जाल्यार ह्या फिरगजींत मस्त जाण गल्फांत आसले जाल्यार एक इंडिपेंडंटली भायर कोणाक लागीं विचारची एक गरज आसची ना सबार फिरगजींक ती गरज ना कित्याक म्हळ्यार फिरगजगार सांगाता मेळोन करतात पूण ही गजाल कालिंगी म्हळ्यार दुसऱ्यांनी हेल्प करनासतना ही गरज उबी करूंक कश्ट आसा सो कशें तुमी एक अपील करूंक आशेतात अपील करिजे म्हणून बघता करिजे म्हणून बघता म्हणजे म्हजें एक विजन आसा पयलें सांगता हांव हांगासर येताना म्हजें एक विजन घालें म्हळ्यार हांगासर एक आस्पत्र आसा आनी हें बद्यार एक सेंटर जावचें तितली शाती ह्या बद्यार ह्या जाग्याक आसा कित्याक म्हळ्यार हांगासर जर हें हॉल आमकां मेळ्ळ्यार आमकां वाराड्यांतली कार्यक्रमां पूर आमी हांगा काणगे थोडी ह्या वाराड्यांत आमकां काणी येवंक जायना कित्याक म्हळ्यार हांगा जागोच ना आतां एकच बेलतांगडी काणगेचें पडटा नाल्यार माड्यांतर काणगेतात ते हॉल आसात आतां ल्हान खंयचे प्रोजेक्ट आतां ट्रेनींग आतां YCS ट्रेनींग ICM ट्रेनींग ल्हान क्रिस्तांवांचे जावं हें खंयचे एक ल्हानशे एक कार्यक्रम 200-300 लोकांक हाडची कॅपेसिटी आमकां ना जागो ना जर आतां हॉल आमकां मेळ्ळा जाल्यार लोक हांगासर येवंक स्टार्ट जाता हांवें प्रोग्रामां काणगे आयिल्ले तक्षण घालून जाता म्हळ्यार आमच्या आस्पत्रेचे कितें फेसिलिटी आसात ते लोकांक कन्विन्स करूंक इजी जाता अनलेस तूं पळयल्या शिवाय लोकांक समजना देखून एक सेंटरा भशेन जाय जे म्हणून म्हजी एक आशा त्या दिशेन हांवें एक लिडरशीप काण गेला हांगासर आनी असो खर्च 5 ते 5.5 करोड म्हणून आमी आज येदोळ प्लॅन केला लोकांनी आमकां सहकार दिला ना म्हणून कलेक्शन स्टार्ट जाला पूण आमकां मोर दॅन 50% आमकां भायर तावन कलेक्शन करची गरज आसा आमी पयलीं आमी बेलतांगडी फिरगेचे गेल्ले पोर कलेक्शनाक घरा घरांनी गेल्ले थंय हांव एसिस्टंट जावन आसलो ते आमकां एक 15 लाख कलेक्ट जाले इट इज ए ह्यूज अमावंट बाय द बेलतांगडी पॅरिशनर्स इट इज ए जेन्युइन नीड वॉट आय फील हांव यंग प्रिस्ट म्हाकाय एक चिंचे कॅपेसिटी आसा गरज आसा की ना म्हणलें समजोवची कॅपेसिटी आसा ह्या दुबळ्या लोकांक आनी घेवन येदे व्हडले प्रोजेक्ट हांवें करचें की नाका म्हणलें चिंता म्हाका आसा पूण ह्या वेळार ह्या बद्यारांत एक विजन आसा देखून एक गरज म्हणून म्हाका पर्सनली बगलां देखून इट इज ए जेन्युइन नीड आय फील सो आय रिक्वेस्ट द डोनर्स वेल विशर्स आसात बऱ्या मनाचे तुमी बद्याराक दिवची काणीक ती वेस्ट जावची ना म्हणून हांव चिंता इट इज गोईंग टू बी कळ्ळें एक बऱ्या कॉजाक वेतेली आनी हें विजन कितें आमी धरलां मुखल्या वर्सांनी सार्थक जातलें आनी तुमच्या त्या कॉन्ट्रिब्युशन 100% तें जातलें म्हणून हांव बरवसतां त्या देखून आय एम अपीलिंग यू यू कॅन कॉन्ट्रिब्यूट जनरसली सो युअर कॉन्ट्रिब्युशन वील नॉट गो इन वेस्ट सो इट वील बी युटिलायज्ड फॉर द बेटर कॉज अँड द डेव्हलपमेंट ऑफ दीस एरिया नॉट ओन्ली बिल्डींग मात्र न्ही आमी घाला आमी शिकपा निधी केल्या भलायकी निधी आमी केला आनी 5 दुर्बळी घरां रिपेरी करचे प्रोग्राम आमी घाला आमच्या फिरगजींतले ताचे उपरांत कृषी आमी एक 1,500 माडी ऑलरेडी लायले आमी आनी कृषी अभिवृद्धी आसा आनी हेर सिमिस्त्री अभिवृद्धी सर्वांगीण इज ए डेव्हलपमेंट ऑफ एंटायर पॅरिश युथांक भुरग्यांक सांगता दवरून काम करचें जालें विजन सो एक बरें विजन म्हाका बगलां त्या देखून तुमकां खंडी जावनी तुमकां बगतले आनी यू कॅन कॉन्ट्रिब्यूट विदाउट एनी हेजिटेशन ह्या इगर्जीच्यान कितलो जागो आसा म्हळ्यार पद आमकां 12 एकर जागो आसा आनी तांचो सडावत कृषी माडयो आनी माड आसात आतां आमच्या सांगाता बद्यार फिरगजीचे मुखेली आसात मलगडे आसात तांणी ही इगर्ज ही फिरगज फाटल्या 12 वर्सां हांव लक्षिल्ल्यान पळयल्या
पदऱ्याप येवन 1-2 वर्सां जालीं जावंक पुरो पूण तांकां बद्यारची सगळी हिस्ट्री गोत्ता आसा आनी जायत्या ह्या जाका वटूंक तांणी काम केलां देखून 1-2 शब्द तांचे तावन ह्या नव्या योजना विशयांत आनी ह्या बद्यार फिरगजे विशयांत आमी तांचे तावन आयकुया. म्हजें नांव ग्रेटा डिकॉस्ता. हांव बद्यारान सुमार एक 38 इयर्स जावन वस्ती करना आसा. आमच्या बद्यार फिरगजे विशयांत भोव बरी अभिप्राय सगळ्यांनी आसा. मंगळूर JCGच्या बेलतंगडी वराड्यांत सा राफाएलाक समर्पिल्ली आमची बद्यार फिरगज जावन आसा. आमचो पात्रोण तो सदांच आमकां ताच्या शुभम आशिर्वादांनी भरता. सरी सुमार 1920 इस्वेत हांव जेजवीत याजक फादर गविरागी आनी फादर कोठी ते हांगासर येवन ताणें मिसांव वावर आराम केलो. भवर्ताचें बीन तांणी हांगासर ओंपलें. ते हांगासर वस्ती करनातले तरी तवळ तवळ येवन हांगाच्या लोकांच्यो आत्मी गरजो ते सुदारसून आसले. अशें तांणी ओंपलें ही भवर्ताचें बी मुखार सून व्हरचे खातीर कोडयाळच्या मंगळूरच्या धर्माध्यक्षान फादर LM पिंटो 1927 इस्वेंत हांगासर पयलो चपलेन जावन धाडलो. आनी फादर LM पिंटो आमी आयकल्ल्या प्रमाणे आमी ताका पळोवंक ना तरी आयकल्ल्या प्रमाणे तो एक उर्बेवून भक्तीवून देवस्थानाचो निस्वार्थ सेवेचो याजक म्हूण आयकलो. तांणी सुमार हांगा 33 वर्सां निस्वार्थ सेवा दिल्या. आनी ते जेजवीत याजकांनी ओंपलें बी भवार्थाचें ती बुन्याद तांणी घट केल्या. आनी तो वळटावन आमचे मलगडे ह्या भवार्थांत जिवन आसात आनी आमकांय तांणी तो भवार्थ दिला. तशें आसता आमी आतां ह्या भवार्थांत सडा वतून बऱ्यापणान मुखार वचून आसा. आमची ही बद्यार फिरगजेंत साबार धर्मीक याजक धर्मीक भाऊ भयणी विविध जाग्यांनी देवाच्या शेतांत वावर करना आसात म्हूण सांगूंक आमकां संतोश भोगता आनी आमी अभिमानान हें सांगता. आनी आतां आमी हो भवार्थ सांबाळनासतना आमच्या इगर्जेक प्रस्तूत 100 वर्सां म्हणजे शतमानोत्सव आचरण करचे एक भाग आमकां आतांच्या परजेक लाभला. देखून आमी सर ह्या एका संभ्रमांत भाग घेवंक आनी आमचे हजरपण आमी खरेपणी दाखोवंक भोव आतुरायेन आमी वावर करना आसा आनी आमी राखोवन आसा ह्या वावर. आता ह्या नवे योजन घाल्ल्या उपरांत कसो आसा लोकांचो सपोर्ट स्पेशली डोनेशन जावन दी या म्हळ्यार एक टार्गेट आसता न्ही हर एकल्याक इतल्या टायमा भितर फिनीश करीचें म्हणून कितें भोगता तुका? हांव बद्यार 90 म्हणवेत 6-7 वर्सां जालीं येवन. हाचे पयलीं हांव गल्फांत आसलो प्रोफेशनल अकावंटंट काम करना बरें एक्सपिरियन्स आसा. मग इल्लें इगर्जेच्यांत मेथेर जावन पाद्र्याबा केल्लें सपोर्ट दिवन आसा. पयलें काम केल्लें आमी सकड इगर्जेच्या हर एक कुटुंबाक भेट दिवन म्हळ्यार म्हजें एक्सपिरियन्स म्हळ्यार कोणाक दिवंक साध्य आसा ताचे की चड दिलां ताणें चड बसयलां. म्हळ्यार आयच्या दिसा म्हणचें जाल्यार म्हाका एक 2.1 crore म्हणसर बसयल्ल्या एमावंटांत 45% एडोळ पावला. व्हेरी गुड व्हेरी गुड. म्हळ्यार कमिटमेंट करचें न्ही ताच्या सांगत दितात. मागीर एक्सपिरियन्स म्हळ्यार हांगा इल्लें कृशी जाल्ल्यान आतां नेक्स्ट सिजनाक म्हाका वेट करीत जाता. ऑक्टोबर तो डिसेंबरा म्हणसर आनी उरिल्ले पयशे सेकंड इन्स्टॉलमेंट येतले. बट रेस्पॉन्स इतलें बरें गी आतां तुमच्या मुखांतर आनी गेल्यार आणकी चड रेस्पॉन्स येत. आतां पोर बेलतांगडी आमी फिरगेचे गेल्ले तांतूय बरें रेस्पॉन्स अरावंड 400 कुटुंबाच्यांनी सगळ्यांनी दिला. आमी हेचे पयले कावरान रेडी करून दवरला. म्हळ्यार मनशांचे बरें मन तुमकां हांगा पळव येता. एक नवी इगर्ज येता आनी आमच्या शेजारा येता आनी तांकां सड्ड काले सवलताय ना म्हणल्या कुडले दुसऱ्या आमच्या समुदायान हेल्प करचे चड असतात. डेफिनेटली बेगीनच तुमची टार्गेट रीच जातली म्हणली आमचे सांगता बद्यार फिरगजीची प्रस्तुत उपाध्यक्षीण आसा शांती डिसोजा. देव बरें करूं. बारी कुशेची गजाल कित्याक म्हळ्यार केदाळाई एक स्त्रियेचें लिडरशीप खंयसर आसता थंय बरें एग्रेशन आसता खंय. देखून तुजें एग्रेशन हांगासर फिरगज काले म्हणटात इगर्ज बांदतात ते कंप्लीट करचे गरज आसा. ओके एज म्हळ्यार एक वायस प्रेसिडेंट जावन
म्हळ्यार एक जबाबदारेचो हुद्दो एक जबाबदारी आसा पूण सेम टायम एक इगर्जीचें काम कंप्लीट करीचें म्हणली आनी एक व्हडली जबाबदारी. तुमचो वावर कसो चलोन आसा? आमचो वावर म्हणून सांगचें जाल्यार आदी आसले विगार हांगासर काम केल्लें जावंक पुरो फादर जेरी ताव न्हू आतां तें बिस्पुजेरी आसले पूण आमी प्रस्तुत आतां येवन हांगा आसा हांव एक 13 years जाली मात्र पूण आमी आयकलां आनी फादर आर्चिबाल्ड म्हूण आसलो ताणें हांगासर आतां आसच्या इगर्जीचें आल्तारीचें काम आनी धरणीचें काम हें पुरा ताणें नवीकरण केल्लें. तशेंच फादर फेलिक्स मोंतेरो ताणें हांगासर पुरा इगर्जीचे भोंवतणी इंटरलॉक घालचें तें प्लॅनिंग केल्लें. आतां प्रस्तुत आसचो आमचो विगार बाप फादर रोशन क्रास्ता हो आयले उपरांत संगीत हांगाचें रूप इल्लें बदललां म्हळ्यार तो मस्तो गूण चिंतपाचो आनी बरें वेल प्लॅन करता तो एक मास्टर वय तरणाटो याजक आनी बरें प्लॅन करता एक मास्टर मायंड म्हणल्यार बरें सगळ्यांक सांगाता हाडून एक वेल प्लॅन करून ताणें एक खंयचेंय काम जाल्यार हातीन घेतलां. आतां आमी उलोवचें जाल्यार 100 वर्सांचे हें कार्यक्रम म्हणटाना आमचे 100 भावार्थाची 100 फळां म्हणून आमी खाण गेल्यांत आनी तातूंत थोडी योजना आमी घाल्यांत आनी ती 100 कार्यक्रम येदोळूच थोडी जारी जाल्यांत आनी थोडी जारी जावंक आसात. तातूंत आत्मीक आसा, आर्थीक आसा आनी सामाजीक हे तिनूय विशयाकी आमी काल्यां दिला महत्व दिला. आत्मीक म्हूण सांगचें जाल्यार हांगासर आमी एक मागण्याची कडतील उक्तावण केल्या आनी हांगासर जावंचे आराधना वेळार आनी सकट कुटुंबाक ती वांटून आमी ती सदांच घरांनी म्हणचे बरी आनी मागणें करता आनी त्याच रितीन पात्रोन सांत राफायलाची इमाज आनी कुर्साची इमाज कुरीस तो आमी हांगासर आशिर्वचन करून वाड्यावर सकट फिळगजीच्या सकट घरांनी तो व्हरून मागणें करूंक आमी हें केलां सगळ्यांक प्रेरण दिलां. तशेंच शुक्रारा आनी आयतारा दीस विशेष तराचे आराधना आनी मागणें हांगा चलोन आसा. म्हळ्यार आत्मीक धार्मीक सगळ्या रितीनी हांगासर बरें मिसांव 100 कार्यक्रम जायचे म्हणली एक आशा आसा आमकां आनी अकरेचे जावन आमी खाण गेलां आमचे नवे इगर्जे बांदपाचें कार्य. तशें जाल्ल्यान तें 2027 इसवीक जायचे म्हणली एक आशा आसा आमकां जातली आनी ताचे सांगाता एक भलायकी निधी म्हूण केल्या आमी पिडेस्तां खातीर आनी एक शिकवा निधी आमच्या भुरग्यांक आनी युवा जाणां खातीर एक शिकवा निधी म्हणून केल्या आनी अशी मस्तो तराची आमी 100 कार्यक्रमां मांडून हाडूंक चिंतल्यांत. तुमची कार्यक्रमां सगळीं बरी जावं दी ही आमची आशा जावन आसा. ऑल द बेस्ट शांतीबाई, देव बरें करूं. थँक्यू. ओके, आतां आमच्या सांगाता मानेस्त वलेरियन क्रास्ता आसा आदलो वायस प्रेसिडेंट एका टर्माक 2 टर्माक वायस प्रेसिडेंट जावन ताणें ह्या फिरगजीक वावर दिला आनी आतां ताचें मुखेलपण वायस प्रेसिडेंट गेल्ल्या उपरांत थंय रावला म्हणून तो चिंतूना ताच्या बदलाक ह्या नव्या योजनाक सडीत हुरुपान तो काम करूंक मुखार सिला. तुजो खंयच्या रितीचो वावर ह्या नव्या योजना थंय आसा? ह्या नव्या योजनाक म्हजो संपूर्ण सहकार आसा. विगारा सांगाता आमच्या पिरगस कुटुंबा सांगाता गोळी परिशद सांगाता सदांच वावर करना आसा. प्रत्येक जावन आमकां नवी इगर्ज बांदूंक जाय आमकां नवी इगर्ज जाय म्हणलें चिंताप म्हज्या अवधेरेत ते आयिल्ले आसा. आदल्या म्हज्या पयलेंच्या उपाध्यक्ष मानेस्त राफायल वेगासान जुबलो वेता बरो उपाध्यक्ष बरी गवळी परिशद जाय अशें म्हूण ताणें प्रस्ताव केल्लो आसा. त्या अवधेंत म्हाका उपाध्यक्षपणाचे हुद्दो मेळ्ळो आसा आनी ह्या वेळार जायते चिंतून आमकां एक नवी इगर्ज जाय कित्याक म्हळ्यार आमचे थंय सुमार 250 लोकांक बसची मात्र आतां आसची इगर्जेन बसूंक जाता. जायते एफर्ट्स ह्या हाका घाल्यात इगर्जे जाय जे म्हणले हर एक आमच्या पिरगस कुटुंबाचे हर एक आसा आनी त्याची आशा आसा देखून ही आशा घेवन आमी मुखारसून आसा. पूण हांगासर आमचो लोक इल्लो दुबळो आसा, क्रिश्चीक आसात देखून भायर तळ आमकां कुमोवक ह्या योजनाक गरज आसा. आतां आमच्या सांगाता आनी एकलो आमचो मुखेली आसा बाद्यार फिरगजीचो तोय आदलो उपाध्यक्ष श्री राफायल वेगस.
तुम्ही ताणी उलयता नंतर तुमकां कळोंक आसूंक बरो एक कशें एक टीम जावन युनायटेड जावन आसात एक सिनियर जावन आमकां साबार कडेन पळोवंक मेळटा एक पुढचे तांचो उद्दो जाल्ल्या कुडले ते फाटी रावचे आसा कित्याक म्हळ्यार म्हजी जबाबदारी मुग्दली आनी एक कोण नवो आयलो तो कंटिन्यू करून वचून दी म्हणून आमी साबार कडेन पळयल्ले आसा पूण हांगासर म्हाका बद्यारान पळयतना एक विशेशता दिसता कितें की म्हळ्यार आमकां लिडरशीप लिडर कोण म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही आमी करचें काम कितलें इम्पॉर्टंट म्हणून तांणी दाखोवन दिलां सर थँक्यू व्हेरी मच देव बरें करूं ब्रीफली तुमी खंयच्या वर्सा उपाध्यक्ष जावन एकच टर्माक गे ना 2 टर्म तुमी 2 टर्माक उपाध्यक्ष जावन आसल्यात पयले हांव आसलो ताजे ताका ताणें म्हणजे नांव उल्लेख केलें त्याला मी प्लॅन सगळं स्टार्ट केलें पयले जावन तो प्लॅन आसा आसा आमकां आसा ओके तुमच्या प्रमाणे तुमची जबाबदारी ह्या प्रोजेक्टा फाटल्यान आनी हेचें पॉयंट कशें म्हाका म्हळ्यार आमचो सगळे कमिटीनी हांव आसा एक्चुअली एक चिंतप हांव आसतना तें प्रारंभ जालें त्या देखून त्या देखून हर एक हंतांनी बिल्डिंग कमिटी जावन कोर कमिटी खंयचे कमिटी आसा तांचो म्हणजे नांव आसा आनी तांचो म्हाका एक जबाबदार आसा सगळे कमिटीनी आमचे जेरी पाद्राबाचे एक तांचें मागणें एक तांचें मुखेलपण सगळें एकत्र मनोभावान लेखचें आनी मुखेलपण दिवचें आनी सगळें सांगातपण दितात कोणाक भेदभाव ना हें तांचें लोक आतां इतलें आकर्शीत जालें की हाचे उपरांत जाल्लें काम म्हणल्यार आमच्या हांगासर आमची इगर्जी अभिवृद्धी म्हणल्यार आमच्या जाग्याचे कित्याक म्हणल्यार हांगासर दुबळी पिकत जालें हांगा इगर्ज इनकम नासलें हांगा बेसायाक गादे आसले पूण बेसाय करनासले हे जाल्यार जेरी पाद्राब हांगासर आयलो तांणी सांगलें आमी सांगाता वावर करया हाचो परिणाम चिंतूं ना सादारण 80-90 कुटुंबां त्या वेळार हांगा आसलीं तरी हांगा 100 वयर चड लोक सगळें काम करताले त्या चड 2 दिसांनी हांगासर गादे सगळे बेसाय जाताले ह्या वरी इगर्जी की कांय उणें पडनातली इनकम आयली सादारण 83 इस्वेंत पयले हांगासर आयल्या उपरांत 82 आयले इस्कल जाले हांगा लोकां सांगात येवंक आमचे सेवेचो वावर प्रारंभ जालो वैद्यकीय सेवा भलायकी दृश्टी सेवा करच्याक तांणी हांगासर वैद्यकीय सेवा प्रारंभ केली त्या वेळार दोगां बेतनी धर्मीक म्हयने हांगासर आयली एकले वैद्यकीय सेवा एकले इस्कल सेवा दिवंक पूण हांगा कोवेन जावंतलें त्या बेलतांक आनी कोवेन जाताना हांगा येवन सेवा दिताली 84 इस्वेंत बेतनी कॉन्वेंट प्रारंभ जालें ताचे उपरांत हांगासर 83 सोडणे हांगासर आस्पत्र प्रारंभ जाले ह्या खातीर हांगासर एक निरंतर एक आमकां इगर्जेंत धर्मीक वाडावडा खातीर सिस्टर आसात वैद्यकीय सेवा खातीर आस्पत्र आसा त्या देखून त्या वेळार इल्लें बद्यारचें नांव वाडोवंक प्रारंभ जालें लोकां मदें पावोंक जालें ह्या उपरांत आमी हांगासर नवी इगर्ज बांदली पोरणी आसली इगर्ज ती एक अजापत्तो त्या काळार लोकांक जितलो दुबळो लोक आसलो की पयशे नासले त्या वेळार आमी 8 लाखाचें प्रोजेक्ट केल्लें पूण आमकां ते सोडणे 5 लाखा भितर जाला कित्याक म्हळ्यार लोकांनी तितली एक सेवा म्हळ्यार सर्त्यो लोकांनी केल्ल्यो क्रिस्तांवांनी आमकां जायत्यो कुमूक सर्त्यो करून हें काम पंथा पावलें आनी 10 किलोमीटर सांगल्यार 71 वर्सां त्या काळार आसात एका वर्सा भितर आसल्या जाग्यार इगर्जान एका वर्सा भितर आमी नवी इगर्ज बांदली आनी ती उद्घाटनाचें एक भागी आमकां मेळ्ळें आता आमी फादर एल पिंटो हॉस्पिटलाच्या मुखार आसा फादर एल पिंटोचें हें हॉस्पिटल ताच्या नांवार कित्याक बांदलें केदाळा बांदलें म्हणून पाद्रापान येदोळूच सांगलां पूण आमकां हांगासर एक बद्यार म्हणल्या ह्या जाग्यार इतली एक स्टेट ऑफ आर्ट हॉस्पिटल आसचें निजायकी हांगाच्या लोकांक एक मेळिल्ली व्हडली उपलब्धी अशी आमी चिंतां कित्याक म्हळ्यार हर एका की कोडयाल वेचें कोडयाल व्हडल्या हॉस्पिटलाक वेचें ताजो टायम काणगोवचो या दुसरे साबार रितीचे समस्या आसतात पूण इगर्जीच्या एका वाठारांत इतली सोबीत आनी इतली एक सुसज्जीत हॉस्पिटल आसचें म्हळ्यार निजायकी आमकां सगळ्यांकी एक अभिमानाची गजाल फादर थँक्यू कित्याक म्हळ्यार गेले त्या वर्सा हाजें रिनोवेशन जाल्लें म्हणून आयकलें पूण हॉस्पिटला विशयांत हांगासर कसले मेजर म्हळ्यार फॅसिलिटीज आसात आनी डॉक्टर कितले आसात फादर एल पिंटो चॅरिटेबल ट्रस्ट म्हणल्या नांवार आमचो पयलो विगार लुईस मार्सेल पिंटो ताच्या नांवार आनी ताचो भाव डॉक्टर पीटर पिंटो तो हांगासर येवन ह्या जाग्यार ताणें आराम केल्लें क्लिनिका भशेन ताचे उपरांत मोद इल्लेशें बंद पडलें मागीर आदलो गवळी बाप आमचो उडुपीचो जेरी तो हांगासर विगार जावन आयलो 1918 त्या वेळार हांगा अभिवृद्धी जाली
ते इगर्ज बंदली ताणे आतांची इगर्ज आपळे ओ ओके हांगा एक ल्हानशे बिल्डींग ताणें घालें आस्पत्रेक पण इस्कालाची अभिवृद्धी ते गवळी बापांनी त्या वेळार केल्ली 40-45 वर्सां पयलें ताचे उपरांत क्रमेण बेतानी सिस्टर हांगासर आढळता तांचो जायतो वावर आसा बेतानी सिस्टरांचो दे वेर एडमिनिस्ट्रेशन तीं करतालीं ओके पोर मुसरी ओके मागीर म्हाका बिस्पान 2 वर्सां पयलीं हांगासर पयलें आनी हांव आतां अनुभव आसा तशें म्हण ताणें चिंतलें तशें एडमिनिस्ट्रेटर जावन हांव आतां आसा आमचें नवीकरण हांगासर आतां आदल्या वर्सा आमी केल्लें कॅज्युअलिटी तुमी पळयतात नवी ती आमकां फुल्ल स्पॉन्सर केल्लें आसा मिस्टर मायकल डिसोज आनी फॅमिली अबुधाबी ताणें 75 lakhs ही डोनेटेड फॉर अस अँड एक अल्ट्रासावंड मिशिनाक ताणें 10 लाख दिले एडिशनल सो आतां फूल फ्लेज्ड आमकां कॅज्युअलिटी आसा ओके देन आमकां पुरा डिपार्टमेंटान दाखतेर आसात मेडिसीन पिडियाट्रिक्स OBG अँड सायकॅट्री डर्मटॉलॉजी ताचे उपरांत सर्जरी मागीर हेर अरियेकी वी हॅव कॅन्सर रिलेटेड ट्रीटमेंट आसता की ट्रीटमेंट ना डॉक्टर एरल हांगा तो एलरॉय सल्डाना मँगलोर हांगा येता एवरी थर्सडे इज कमिंग कन्सल्टेशन ही हॅज गॉट गुड पेशंट हियर ओके ओके सो इवन कॅन्सर फॉलो अप आनी पूर हांगात करियत सो दे कम हियर सो वी हॅव ऑल द फेसिलिटीज ECG जावन इको जावन दी लॅब जावन दी एक्सरे जावन दी देन रिसेंटली हांगा कार्डियोलॉजिस्ट येता एवरी सॅटर्डे इवन कार्डियोलॉजिस्ट कमिंग TMT हांवें नोय गेला इको आसा सो बेसिक फेसिलिटी हांगासर आणि फुल जनरल मेडिकल चेकअप पूरा एवरीथिंग पॅकेज इज पूरा आसा काही पद मुल्लारान कितें आसलें पळय त्या टायम बरें इंट्रोड्यूस केला हेल्थ कार्ड फेसिलिटी जावन दी एवरीथिंग इज देर अँड थर्ड पार्टी हे आसा आमची इन्शुरन्स ऑल संपूर्ण सुरक्षा यशस्विनी स्टार हेल्थ आयुष्मान हांगा जायना बट ESI तलेपुरा हांगा जाता तातूंत पुरो फेसिलिटी आसात हांगासर आनी नोन फॉर स्नेक बायट ट्रीटमेंट स्नेक बायट ट्रीटमेंटाक हांगा मात वखद मेळचें ह्या एरियांत वायल्स आमचे लागीं मात आसचें नाजाल्यार कांगनाडी इज नोन फॉर स्नेक बायट ते पयलीं जावन तशें पयलीं जावन सेम आतां पोरूत आमकां पेशंट आसले केदार आसा थोडे बट 1-2 पेशंट आसा थंय तशें स्नेक बायटाक हय दे कम हियर आनी दुसऱ्या आस्पत्रीन हांगा एडमीट जाल्यार हांगा थोडे वखदां ते व्हरतात आमी दिता दोज वायल्स न्हू वी गीव दिस इज मेनली नोन फॉर स्नेक बायट नाही ते अंगात करतात गे कशें ना मेडिसिन वी गेट दॅट होय गे हो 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 दिस इज बरी एक न्यूज होती आमकां म्हाका हांव कडितक्के इल्ली होय गे हो हो ह्या एरियांत आनी पूर आनी हांगा ती बारीक गरज आसा कित्याक म्हळ्यार सदावत रान सुत्तुरांत मस्त येतात ल्हान भुरगीं जावन दी व्हडान जावन दी स्नेक बायटाक अननोन बायट they come here even ICUs we have ICU but doctors are available 24/7 MD doctor Dr. Aaron म्हणून 24/7 आणि ते ड्युटी डॉक्टर्स 24/7 आसात ओके ओके सो बहुशा हांगा मुखार नर्सिंग शिकपाक आनी बरो स्कोप आसा मुझे एक विजन हांवें सांगलें वडोलो हांगा एक नर्सिंग कॉलेज जावचें एक विजन आसा सो दॅट इज वाय हांवें मनशाक घालें म्हणजे एक सेंटर जावन करी म्हळ्यार आशा आसा म्हळ्यार करी म्हणून हांगा इनिशिएटीव काण गेले आनी कोण म्हणी कंटिन्यू करून वेतले न्हय म्हणून सो कोणी इनिशिएटीव काण घेना जाल्यार तें जायना म्हणल्यार चिंतपा खातीर येस मोगाच्या विक्षकांनो आमच्या समुदायांत केदाळा पुरा नवें साव जालां केदाळा पुरा क्रांती जाल्या तेदाळा सगळ्यांनी मेळून आमी सपोर्ट केला भोवशा बद्यार तसल्या एका फिरगजींत एक विजन काणून आयला पदराप हांगासर एक नर्सिंग स्कूल नर्सिंग इन्स्टिट्यूशन एक जायजें म्हणलें एक चिंता पासचें बारी कित्याक म्हळ्यार बारी खुशेची गजाल आजकाल एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स आमकां गोत आसा मेटा एक आमकां मेळोन आसात आनी एका टायमार कशें आमच्या लागीं एक कमांड आसलो आनी आमच्या मुठींत कितले आशिल्ले आज दुसऱ्या समुदायांत कितले इन्स्टिट्यूशन स्टार्ट जाता तें गोत आसा देखून हें विजन एक रियलायज करीजे जाल्यार हांगासर आनी डेवलपमेंटाची गरज आसा आनी हॉस्पिटल एक रायट प्लेस आनी रायट विजन धरून ह्या जाका आयला ताचे सांगता एक अपुरबायेची इगर जाल्यार खंडी जावन हें केवल येणेच्यांक मात्र न्ही सगळ्या दियेजींक आनी आमच्या सगळ्या करावळींत साबार जाणांक हांगा येवच्याक एक एट्रॅक्शन प्लेसीस जातलो म्हणलो आमचो भरवसो पूण बिफोर वी कंक्लूड फादर तुमी गांवांत मागीर तुम्ही हॅलो फादराक येवनात नेक्स्ट सिजनाक आपयता बट ताजे मदीं ब्रीफली सांगून सोडा हांव गांवांत सिद्धगट्टेचो हांगासर लागीं सिद्धगट्टेचो म्हाका 2008 ओर्द मेळ्ळी हय 2 वर्सां बेलतंगडी एसिस्टंट आहलो 2 वर्सां वालेन्शिया एसिस्टंट आहलो 1 वर्स वामंजूर एसिस्टंट आहलो ताचे उपरांत हांव आस्पत्रेंत आसा आस्पत्रेंत आसा म्हळ्यार सेवा दिवंक सेवा दिवन आसा
थँक्यू व्हेरी मच फादर मस्त देव बरें करूं आणि पयले फावटी हांगासर येवन हो जागो 120 जागो आणि हांगाचे तुमचे विजन आयकोवचे एक अवकाश आमकां मेळ्ळो तुमकां विश यू ऑल द बेस्ट आणि खंडी जावन 27 तें एक व्हडलें सेलिब्रेशन जाताना एक आपुरबायेची इगर्ज फिरगज जातली अशें आमची आशा जावन आसा परत एक फावटी तुमच्या स्क्रिनाचेर आसले नंबर पळया ईमेल या काले कॉन्टॅक्ट डिटेल तें पळया आणि एनी टायम तुमकां काले डावट आसा जाल्यार काले विचारूंक जायचे जाल्यार या तुमी इगर्जीक एक पर्टिक्युलर आल्तार गी या बांक गी या फर्निचर किंवा खंयचेय तराचे फर्निचर या फॅसिलिटी दान दिवंक आशेतात जाल्यार तुमी डायरेक्ट पाद्रापा कडेन उलया कित्याक म्हळ्यार हांगासर एक इगर्ज बांदता आसतना ताका दुसरे गजाली भारी इम्पॉर्टंट आसात ताजे एक केवल एक स्ट्रक्चर मात्र बांदल्यार पावना ताजे भितर अलंकारी जायचे पडटा देखून तुमकां संदर्भ मेळ्ळ्या वेळार दया करून कम्युनिकेट करा आणि फादर रोशन क्रास्ताचे आणि ताजे सगळे फिरगजगार आसात हांगाचे वायस प्रेसिडेंट जावंक पुरो ह्या सगळे हरिएका फिरगज कुटुंबाक हांव बरें मागतां आणि बेगीनच एक आपुरबायेची इगर्ज हांगासर उबी जावन दी अशें आशेतां थँक्यू फादर थँक्यू व्हेरी मच म्हजे तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा तुका आनी तुमच्या सगळ्या दयेची टिमाक आमकां कळीत आसा मानेस्त वॉल्टर नंदळीके तुमचे साधन कळीत आसा तुमी इंटरव्यूंत हांवें आयकलां ल्हान म्हणटा तुमी कितें विजन दवरनासलें आज कितें जावंक पावलां आमचें ल्हान विजन आनी त्या विजनाक तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन खंडीत आसतलें आनी आमकां बरें उलोवन ह्या फिरगेजे खातीर आणि इतर दानीक तुम्ही सांगला त्या देखून काळजांत हांव देव बरें करूं आनी सर तुमच्या मिसावाक हांव बरें मागता आमची फिरगजगारां आमी रुणी जावन आसतले सो थँक्यू सो मच थँक्यू आणि हे विशेष कार्यक्रम बद्यारच्या इगर्जीच्या वाठारांत हांव कोंकणी वॉकी टॉकी करना सावन दैजी वर्ल्ड पळयते रावा हांव वॉल्टर नंदळीके देव बरें करूं